रमेश केपेंकरांक माय मोगाचो नमस्कार. मोगाळ भाव भयणींनो, आज म्हजी परबी आमच्या सगळे केपेकारांक तशेंच धार बांदोडा सांग्याच्या आनी काणकोणच्या हे चारय तालुक्यांच्या लोकांक उनुनीत परबी. आज खुशालकायेची खबर केपेकारांक, कित्याक जे तिसरे जिल्हा जाता वो थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता हेचे हेडक्वॉर्टर्स आमच्या केपेंच्या मतदारसंघात जाता. मोगाळ भाव भयणींनो, आमी खुशाल ही तिसरी जिल्हा वो थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता म्हणून. आनीक जेन्ना हो प्रोपोजल वो रेजोल्युशन विधानसभेन आयिल्ले तेन्ना काँग्रेसाच्या आमच्या तिनूय आमदारांनी सपोर्ट केल्लो हे थर्ड डिस्ट्रिक्टा पासून. आनी आमचे विचार आशिल्ले की हेडक्वॉर्टर्स केप्यां जावचे म्हूण. आनी हो पुरावो जेन्ना आमी उलयले असेंब्लीक हो पुरावोय आसा. आतां सांगपाची गजाल म्हणल्यार थोडेशे मनीस आपणाक क्रेडीट घेतात. क्रेडीट घेवपाक कांय हरकत ना, पूण 2021 जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्टाचे विचार आयिल्ले हेच मनीस ओपोज करपाक आशिल्ले. हेचे पुरावे असेंब्लीक आसात. सो म्हजी आनीक पाटी शाबासकी केपेच्या मोगाळ भाव भयणाक. हे डिस्ट्रिक्ट जावन आमकां जायतो फायद्याक पडटलो. एडमिनिस्ट्रेशना वरती मायट बीन हेल्थ, एड्युकेशन जावं पुलिसाचे हेडक्वॉर्टर्स आनी जायते फंड्स आमकां सेंटरासून हे थर्ड डिस्ट्रिक्टाक येतले. सो आमची उदारगतूय जातली. आमदार ह्या नात्यान हांवूय खुशाल. बट अशें एक चिंतपाची एक गरज आसा की जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्ट जातली आनीक जशें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हणलां की हे एरिया डेव्हलप जातल्यो. आमी डेव्हलपमेंटाचेर आमी ओपोज न्हू, बट हो डेव्हलपमेंट सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. आनीक हो डेव्हलपमेंट लोकां पासत जावपाक जाय, गोंयकारां पासत जावपाक जाय, केपेंच्या तशेंच बाकीच्या तिनूय तालुक्याच्या लोकां पासत जावपाक जाय. हो भायल्या पासत जावपाक जायना, गोंयकारां पासत जावपाक जाय. आनी हेच आदारान म्हाका दिसता हांव सांगूंक सोदतां आमच्या गोंयच्या सरकाराक, जे आमचे तूं आतां रस्ते काडूंक सोदता फ्रॉम काणकोण टू केपें, हो न्यू रोड जे दोंगरांतल्यान येतलो, आमचे दोंगर आमचे सोयीम राखपाची गरज आसा. आनीक आमी मागतात ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन की जेन्ना हो डेव्हलपमेंट जातलो, हे थर्ड डिस्ट्रिक्ट जातली, लोकांचे चिंतून सोयंबाचे चिंतून डेव्हलपमेंट करचें ना. खालीच डिस्ट्रिक्टाच्या नांवान डेव्हलपमेंट करून सोयीम आमी पेडे करूंक जायना. सो आनीक पाटी शाबासकी केपेंच्या लोकांक. आमदार ह्या नात्यान तुमकां शाबासकी दिता. आनीक खरेंच हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट आमच्या पासत बऱ्याक पडटलो असो सजमता. आनी आनीक पाटी सरकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा.